The AV Jai Shri Ram Go Sanvardhan Kendra Gaushala in Valpai has filed a police complaint alleging trespassing and unauthorized removal of rescued cow. President Hanuman C. Parab claimed the injured animal was taken from the shelter without completing required procedures and sought police intervention for its safe return. 14 तारीख सांजचो एक 6:30 वरांचेर म्हाका कॉल आयलो की PTSच्या लागीं एक गाय पडल्या आनी इन्फॉर्मर आमकां इन्फॉर्मेशन दिता त्या प्रमाणे आमी इमिजिएटली हांव हांगाच आसलो आमच्या गोशाळेन प्रोग्रामाक सगळे टिमींक आमी हें केलें आनी रोखडेच टीम हाडपाक म्हणून गेली जे नॉर्मल आमी करता. सो थंय गेले तेंच्यांनी सोदल्या उपरांत ती गाय एक पडलेली आसली तिका उबारून हाडल्या बरोबर हाडून हांगासर तिका एक 7:30 7:15 ती हांगा पावली. इमिजिएटली ट्रिटमेंट चालू सगळे कामान असले तरी इमिजिएटली आमचे वेटनरी असिस्टंट आसा तेंच्यांनी ट्रिटमेंट चालू केलें. डॉक्टर धुरी आमचे इन्चार्ज असले ते असले मागीर आनी हें करून तिका जी ताप आसलो भरपूर तिका आनी ताप आसलो तिका मेडिसीन दिवन तिका हें जावन ती नॉर्मल जाली. दुसरे दिसा ती सकाळी बरी उबी रावली आनी दुसरें लागीं आमचे इंजर्ड अशी आसता ती दुसरें वासरू सुद्दां तिका लुचलें. त्या दिसा म्हणजे आमची 15 तारीख हो मनीस डायरेक्ट फोर्सफुली येता ट्रेसपास करता आनी आमी रेस्क्यू केल्ली गाय हो घेवन वता. ही हेज्या बद्दल सगळो डिटेल्स आमी कंप्लेन इन रायटींग आमी दिल्ली आसा काल पोलीस स्टेशनार. त्या दिसा आमी पोलिसेक कॉन्टॅक्ट केलो जेन्ना हो मनीस हांगासर अशें केल्या बरोबर इमिजिएटली हांवें पुलीस स्टेशनाक कॉल केलो. पुलीस स्टेशन म्हणपाक आमचे कडेन स्टाफ कमी आसा तेन्ना तुमी 112 करा इमिजिएटली वचपाक. सो इमिजिएटली हांवें 112 डायल केलो तांकां इन्फॉर्म केलें सेम स्टोरी अशें घडल्या. इमिजिएटली ती गाय व्हरता ती आडया आनी ताका परत बॅक हांगा हाडून बांदूंक लाय जाल्यार तो पर्यंत हे पावासर मॅन ती गाय तो घेवन गेलो. त्यानंतर रातचे आमी त्या स्पॉटार हे गेले हो आमचो अरुण टिपरे गेल्लो आमचो वेटनरी असिस्टंटूय गेलो जाल्यार हो मनीस तांकां पुलिसाक कितें कितें सांगता आनी गाय दिवपाक तयार ना. PSI जेन्ना थंय गेलो लेट 11 उपरांत तेन्ना तो रेडी जालो गाय दिवपाक पूण तेणी गाय हाडून हांगा बांदूंक जाय आसली. गाय थंय त्या परिस्थितीन थंय हाडून बांदूंक ना. हे सगळी घटनेचो आमकां वायट दिसता की इतल्या 18 वर्साक ही गजाल केन्ना घडोवंक ना. ह्या मनशान फोर्सफुली हें केलें आनी त्या बद्दल तेजेर कारवाई जावंक जाय आनी पोलिसांनी सुद्दां त्या दिसा PSIन ताका सांगूंक जाय आसलें की बाबा तूं गाय आसा तशी हाडून बांद दुसरे दिसा तुजें जें आसा प्रोसेस कर तूं व्हर. आमी ताका थंय आमचे लक्ष्मण जोशी हे आमचे एक ट्रेजरर त्यांच्या घरा कडल्यान व्हरतना तेंच्यांनी ताका सांगलें तूं हें व्हरता तें इल्लिगल आसा तूं व्हरू नाका तूं फाल्यां व्हर. आमी ना म्हणना पूण कितें जाता तें जो पर्यंत वेटनरी आसा म्युनिसिपालिटी आहा हांकां आमकां इन्फॉर्म करचें पडटा. फोर्टनायटली रिपोर्ट गव्हर्मेंटाक वयता. ही गोवा स्टेट कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम ह्या स्किमी अंडर आमकां ऑथॉरिटी दिल्या ती रस्त्या वयली गोरवां जी आहा ती उबारून हाडप आमकां गव्हर्मेंटान ऑथरायज केल्लें आसा आनी इट इज आमचो एग्रीमेंटूय आसता MOU आसता. सो आमी इंजर्डूय खंयचे हाडूं शकता आनी लायव्ह कॅटलूय हाडूं शकता पूण आमी लायव्ह हाडिना कित्याक सत्तरींतली आमचे कडेन जागो कमी आसा. आमी गव्हर्मेंटाकूय सांगलां आनी जाग्याच्या शोधान आमी आसा पूण हो मनीस ही गाय जेन्ना आडवी पडली इंजर्ड 3 दीस ती गाय नासली. ह्या मनशान खंयच मिसींग रिपोर्ट दिवंक ना खंयच सर्च. आतां हो बेतकीकर वाडा खंय उरलो आनी PTS खंय उरलो कितलो डिस्टन्स ती गाय 3 दीस जर ना जाल्यार त्या फार्मराची जबाबदारी आनी ती जर्सी गाय. आता आमच्याकडे येयलें म्हणल्यार आमकां कोण तरी जबाबदार हे आसा विचारपी आसा की तुमची गाय खंय गेली विदाउट प्रोसेस हे जाल्यार इलिगल जालें न्ही तें. न्ही त्या खातीर मेन तेजो ऑफेन्स कितें आहा तो ट्रेसपास केलो इल्लिगल विथावट इंटिमेशन आनी सांगूनय तो आयकूंक ना आनी फोर्सान तो गाय घेवन गेलो. हेजेर पुलिसांनी इमिजिएटली एक्शन जावंक जाय आनी हांव PIकूय पर्सनल मेळोन सांगलां त्या रातीकूय अपडेट दिल्ले. मागीर आपलो PSI आसा तेज्या कडेन उलोवप जालें हांवें सुपेरियराकूय आमी कंप्लेन केल्ली आसा सगळे. ही अशी गोश्ट रिपीट जावंक जायना आनी आमी फुडें आतां मिटींग जातली आमची स्टे कॅटल तेन्ना सांगतले आमकां रातचो एक पुलीस प्रोटेक्शनाक एक पुलीस हांगा डेप्यूट करचो